वयता सकयल तो विजयनगर रोड आसा. एक वर्सा पयलीं आमी हांव व्हिडिओ काडलेलो की हांगा कोण तर गार्बेज हाडटा आनी उडयता. आतां एक सांगपाचें कारण कितें आसा, गार्बेज कलेक्शन डोर टू डोर जाता तरी सुद्दां कितले फाट व्हिडिओ काडपाचे म्हाका खबर ना. हे लोकांक कित्याक कळना, स्पेशली म्हणटा हांगा कोण तरी भाड्याक रावतात ते हाडून उडयता. नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. आयज आसा आमी विजयनगर पळयात. विजयनगर वयता सकयल तो विजयनगर रोड आसा. एक वर्सा पयलीं आमी हांव व्हिडिओ काडलेलो की हांगा कोण तर गार्बेज हाडटा आनी उडयता. आतां एक सांगपाचें कारण कितें आसा, गार्बेज कलेक्शन डोर टू डोर जाता तरी सुद्दां कितले फाट व्हिडिओ काडपाचे म्हाका खबर ना. हे लोकांक कित्याक कळना, स्पेशली म्हणटा हांगा कोण तरी भाड्याक रावतात ते हाडून उडयता. आणि पंचायत इतली एकदम एक्सटेंड लेवलाचेर वयता. आतां ह्या दिसांनी तर साल्वादोर म्हणून पळयता आमी खंय खंय बोर्ड्स मारता, बॅनरां मारता की डोंट थ्रो गार्बेज आनी हेविली फायन आसा. तरी सुद्दां लोक सुदारना. आनी हांगा आमी रिक्वेस्ट केल्लो की विजयनगराच्या वाठारार एक बोर्ड आसपाक जाय म्हणून, तरी सुद्दां हांगा कांयच जावंक ना. आनी त्याचो फायदो लोक घेता. पळयात तुमी, झाडां आसा म्हणून दिसना, मात हांगा गार्बेजाची इतली अवस्था करून उडयला. मेळटा थंय उडयता, मेळटा थंय. आनी आमी गेल्या फावटी साल्वादोर म्हणून पंचायतीक रिक्वेस्ट केल्ले की हांगा कितें बोर्ड बी आसपाची गरज आसा. पळयात रोड सायडीक वयतनाच इतली गार्बेज आनी घाण वास सुटलो आसा. सो हांव आनेक फावट रिक्वेस्ट करता साल्वादोर म्हणून पंचायतीक आनी कन्सर्न पर्सनाक हो व्हिडिओ मातसो सेंड करचो आनी त्या ऑथॉरिटीन जाता तितले भितर हांगाच विजयनगर वाठारार मातशी एक्शन घेवचे. पळयात तुमीच पळयात. आनी पावसाचो हे आसा सिजन, कितेंय जावं शकता हांगा. पळयात. आनी लोक हांगा बरे बरे बिल्डींग आसा आनी लोकांची हांगा कागाळ आसली. गोवा पॉवर ऑफ सोशल मिडिया कोण तरी रिक्वेस्ट करतालो आमी व्हिडिओ काडटा आनी सोशल मिडियाचेर घालतात. सो हेचेर एक्शन जावपाक जाय. हांव साल्वादोर म्हणून पंचायतीन रिक्वेस्ट करता की हो व्हिडिओ मातसो शेअर करचो, जाता तितले बेगीन हो हांगा जागा आसा ती साफ करून घेवचे. हो प्रॉब्लेम कितें जाला, हो आमचो लोक हातूंत दोनूय सायडीचो लोक आमचो बरो लोक तो बरें, अशें की असो कचरो करपी न्हू. पूण हो कचरो रातचे हांव केन्ना वॉकिंग बी पास जाता तेन्ना हो लोक भायरसून कोण येता, गाडी येता, भायरसून येता, उडयता चल्ले. हे आवटसायडर, हे आमचे गोंयचे आमचे हे न्हू, आमचे लोकल न्हू हे उडोवपी. हे कोण रावता भाड्यान बिराडाक दिल्या, रेंटाक दिल्या. सो तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की कोणें ओनरान कोणा रेंटाक दिल्या जस्ट तांकां सांगा तुमचे तांकां गेस्टांक की तुमी असो कचरो ओपनली उडयनाका म्हणून. हें उडोवपाक एक कारण हें सगळें ते हें जाता, रश जावन पडला. सो हांव मागता ऑथॉरिटी कडेन, आमचे सरपंच, पंच मेंबर, वॉर्ड मेंबर सगळे आनी पंचायती थ्रू कितें तरी हेजेर सोल्युशन काडा. एक बोर्ड लाय ना, कितें तरी ताका कितें करून ताका नाल्यार CCTV कॅमेरा घाला. गार्बेज उडयता तांकां फायन घाला तांकां. म्हाजें तशें आहा. पूण ही आतां गार्बेज पळयत जाल्यार कोणूय म्हणटलें कितें करून दवरला काय म्हणटलें. डेली हाडटा उडयता. तशेंच म्हाजे दोग जाण आहा, हांवें पळयलें कोण उडयता ते. पूण ते कितें आमचे तोंडावयले भायल्याक रावता हांगा आनी ते अप एंड डावन करता. सो हांव तांकांय सांगता, सगळ्या तर्फे सांगता की बाबा हे तुमी गार्बेज हिंगा उडयनाका. ही गार्बेज उडोवपाची प्लेस न्हू, ही वेल मेंटेन प्लेस आमची आनी बरी प्लेस आमची पोरवरची. यू प्लीज सी दॅट द प्लेस इज मेंटेन वेरी वेल. आनी ही गार्बेज उडोवपाक हांव सगळ्यांक सांगता, रिक्वेस्ट करता, तुमचे भाड्याक दवरल्या कोणा रेंटाक दवरल्या वेरी गूड, ना दवरना म्हणनाका. पूण तांकां तुमच्या घरा कडेन एक डस्टबीन दवरा आनी तांकां सांगा उडयनाका म्हणून. फाटीर करचो पळय कितले करून दवरला तो सारको. कलीग तुम्ही आताच म्हटले की लोकल हांगाचे आसात ते हांगा येवन उडयना, कोण भाड्याक रावता ते उडयता. सो तेंची ड्युटी जायना, कोण रेंटाक दवरता तेंच्यांनी सांगूंक जाय आनी तेंचेर हायली पेनल्टी पडपाक जाय अशें तुमकां दिसना? पंचायतीक कितें म्हणून तुमी रिक्वेस्ट करतले? हांगा मातशें कितें बोर्डाची बी गरज आहा की कितें सांगूंक सोदता? जाय अशी तांकां. आतां ओनर कोण आसा पळय तेंच्यांनी दवरल्या न्हू, तेंच्यांनी तांकां सगळे घेवन तेंचे रेंटर्स दवरल्या. तांकां रिक्वेस्ट करपाक तुमी गार्बेज भायर उडयनाका. तुमकां आनी सेपरेट डबो दवरूंक जाय जाल्यार पंचायती कडसून तुमी हाडा, रिक्वेस्ट करून तांकां तुमकां सेपरेट गार्बेज घालपाक तांकां दवरा. कित्याक थोडी ड्युटेक रातची आसता ती आतां सकाळची उडयता, थोडी रातची ड्युटेक आसता ती दनपारचो हाडून कचरो उडयता. सो हे क्लॅश जाल्ले आसता हिंगा सगळे पळोवता आमी. पळयता कोण रातच्या उडयता, कोण सकाळचे अर्ली मॉर्निंग व्हरून उडयता. कामाक वयता आसतना थोडे उडयता, मॉर्निंग वयता, सांजचे येता आसतना इवनिंग दिसभर कचरो तो रातचे हाडून वयता ते. सो हे मातशें बांग जाय. असो एक विशय जाल्लो फाटल्या दिसांनी पंचायतीन, जो भाड्याक दवरता ते गार्बेज टॅक्स भरना, जो कोण ओनर आसा पळय तोच भरता. सो अशें एक मॅन्डेटरी जावंक जाय. कोण रेंटाक दवरता तांकां सुद्दां गार्बेज टॅक्स लागूंक जाय. तेन्नाच तांकां कळटलें कितें
शिस्त कितें म्हणून आसता नाजाल्यार ते कितें करता रेंटाक रावता ते आपलो कचरो काडटा आनी मेवता थंय उडयता हय तेचेर कितें म्हणून सांगूंक सोदता तूं? तेजेर म्हाका दिसता तेंच्यांनी ओनरांनी कितें तरी करून ते सोल्युशन पंचायतीक वचून उलोवंक जाय नाजाल्यार पंचायतीन येवन इन्स्पेक्शन करूंक जाय वॉर्ड मेंबर नाजाल्यार कोण आसा थंगल्यानी येवन मेळोन ते इन्स्पेक्शन करूंक जाय कित्याक वयता थंय पर्वरीन आतां चडशी गार्बेज दिसता वयता ते रोड सायडीक जितली पंचायत क्लियर करता तितली पंचायतीवर आनीक येता ते डबल जाता गार्बेज ही गार्बेज करपाक आमची पंचायत बरी लेवलाचेर बरी चलता हांव ना म्हणना सॉरी बरी लेवल तिनूय पंचायती बरें काम करता पूण लिफ्ट केल्ले दुसरे दिसा नेक्स्ट डे हाडून परतो कचरो थंयच उडयता कित्याक लोकांचे अजून तांकां ते मॅसेज तांकां पावना ओनरांनी सांगपाक जाय बाबा तुमी गार्बेज तुमची पर्वरी हिंगा थिंगा उडयनाका तुमची गार्बेज आसा ती थंयच दवरा गार्बेज कलेक्शनाक येतात कितें तरी सोल्युशन काडून ते ओनरान दवरपाक जाय ताका